आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला. हेब्रेवकारां बरयल्लें पत्र अध्याय 1 ओळ 3. Hebrews chapter 1 verse 3. Our Lord Jesus Christ is seated on the right side of glorious heavenly Father. वैभव मोगाच्या सर्गार महिमेवंत देवाच्या उजव्या बसलो जेजू आमच्या खातीर ह्या भोवपळी सक्रामेंतांत हजर जाता आसतना ताका आमी व्हडा भक्तीपणान स्वागत करया. गावन आराधनाचें गीत आराधने देवा आराधने प्रभू येसु स्वामीगे आराधने. आमच्या दैवी कुलरित्री मंदिराच्या बुकान दैविಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು ಕನ್ನಡ ಭಕ್ತಿ ಗೀತೆಗಳ ಸಂಗ್ರಹ ಅಂತೂ ಕಂತ ನಂಬರ್ F10 ಗೀತೆ ಸಂಖ್ಯೆ F10 ಪುಟ ಸಂಖ್ಯೆ 99 99 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 99. आराधने देवा आराधने प्रभु येसु स्वामीगे आराधने. आराधने देवा आराधने प्रभु येसु स्वामीगे आराधने. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಆ ಪ್ರೋತದ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವಾ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವಾ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ
ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Elohim Adonai El Gibor, Yehovah Jireh, Yehovah Nissi, Yehovah Shammah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Argan Jesu, Ogla Bapa. Cei पवित्र आत्म्या सम्या जेजू या बोपोई सक्रामेंतांत तू खरोच हजर आसाय. तू म्हजो मोग करताय देखून तुवें म्हजेर आशीर्वाद घालाय. या आयताराच्या दिसा तुझे आराधन करूंक तुवें म्हाका वेळार उठयलाय. या नव्या दिसाचो उजवाड पळोवचे भाग तुवें म्हाका फोव केले. आज साबाचो दीस सम्या तुजो दीस तुज्या हजरपणांत हांव वेळ करशीत आसतना तू म्हजेर आशीर्वाद घालताय. म्हज्या आस्ती बदिकाचेर आशीर्वाद घालताय. म्हज्या फुडाराचेर आशीर्वाद घालताय. हांवें हाती घेवच्या हर एका वावराचेर तूं आशीर्वाद घालताय. म्हाका तूं ग्रेस्त करताय. म्हाका समृद्धी दिताय. म्हाका प्रगती दिताय. म्हाका आशीर्वादीत करताय. हांव कोणा खातीर मागता तांचेरय आशीर्वाद घालताय. हांवें मागलेलें सगळें तूं म्हाका दिताय. म्हजी विनवणी तुज्या सिंहासना समोर सुहासीक धुवरा बरी धुंपाच्या धुवरा बरी सडत वेता आनी तुजी आशीर्वादां म्हजेर देवात येतात. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, वाखाणी तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. हालेलुया, होसाना, हालेलुया. म्हाका जेन्ना आज सर्वेस्पर देव म्हाका तुका बसयता. उत्पत्ती बूक अध्याय 20:6 वळ 12. Book of Genesis chapter 26:12. इसाकान त्या प्रदेशांत भी ओंपले आनी त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणें लुवलें की त्या सर्वेस्परान ताचेर आशीर्वाद घाल्लो. प्रेज द लॉर्ड. आज आयताराचो दीस, साबाताचो दीस. मोगाचें सोम्या सांगात आमी करशिल्लो जाल्यार सर्वेस्पर देव आमचेर आशीर्वाद घालता आनी सोम्याच्या आशीर्वादा वरवीं येवचे आसा ते ह्या हप्त्याचे वय 7 दीस देव भरपूर आमकां आशीर्वादान नेटयता. आमकां तो हर एका तरान बरें बेळें लुवंक लायता. ही ब्लेसस आवर हार्वेस्ट अँड वी विल हॅव 100-fold हार्वेस्ट. देखून हे देवाचें उतर म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. इसाकान त्या प्रदेशांत भी ओंपलें आनी त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणें लुवलें की त्या सर्वेस्परान ताचेर आशीर्वाद घाल्लो. वय सर्वेस्परा देवा, आयचो दीस तुज्या हाजरपणांत हांव करशिता. आयताराच्या मिसाक हांव येता. भोव पवित्र कुमगार हांव सेवता. म्हजें जिवीत तुका समर्पण दिता. म्हजो वावर, म्हजो व्यापार वहिवाट, म्हजें बिझनेस, म्हजें शिकाप, म्हजे येवजण्यो, म्हजी कृशी, म्हजें इन्वेस्टमेंट्स सगळें तुज्या हातांत समर्पण दिता. इसाका बरी म्हजेर आशीर्वाद घाल. म्हाका 100 वांट्यांनी प्रतिफळ फावो कर. हालेलुया, होसाना. म्हाका जेन्ना मुंदरसून 13वी वळ म्हणटा इसाकाचें धन दिरवें दीस वेता वेता सडत आयलें आनी तो भोव ग्रेस्त जालो. हालेलुया. म्हाका जेन्ना तुमी म्हणा इसाकाचें धन दिरवें वाडत वेलें, म्हजें धन दिरवें वाडत वेतलें. हांव ग्रेस्त जातलो म्हज्या शिकपांत, म्हज्या जाणवायेंत, म्हज्या पवित्रपणांत, म्हज्या भक्तीपणांत, म्हज्या देवभक्तींत आनी तशेंच लौकीक संगतींनी
पयशांनी पयशांनी आस्त बदिकांत बदिकांत हांव ग्रेस्त जायते वेतालो आनी भोव ग्रेस्त जातालो समी म्हज्या सांगात आसा. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, जशें तूं पातयेता विश्वास दवरताय ते पर्यंत तुज्या जिवितांत ती समृद्धी ग्रेस्तकाय सगळी देव फाव करता. देखून आमचे जिवीत देवाक आमी समर्पण दिवया आनी आंज बडव्या सवय सांता भक्तां सवय मेळोन आमी गावया. तूं पवित्र देव, तूं पवित्र देव. इस्रायलाच्या स्तुती सिंहासनाचेर वस्ती करचो देव, तूं पवित्र देव. तुमच्या कांताराच्या बुकांत कोंकणी आमच्या दैवीक लोरेत्री मंदिराचो बूक तो दैवीक गायना B56 B56 50 आनी 6 पान नंबर 60 आनी 5 65 पेज नंबर 65. तू पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासन वस्ती करसो देव, तू पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनात वस्ती करसो देव, तू पवित्र देव. तू पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव. हालेलुया होसाना हालेलुया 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 हालेलुया होसाना हालेलुया. पौलकानी सिलासाक बंद्यांते सुटयले, पावलाकानी सेलासाक बंदेंते सुटयले. बंदे स्तुती करताना सोडवून दिवं तूं आयलो. बंदे स्तुती करताना सोडवण दिवंक तूं आयलो. देवा आमकां सुटका दी, देवा आमकां सोडवून दी, देवा आमकां सुटका दी, देवा आमकां सोडवण दी. पवित्र देव, तूं पवित्र देव. सुटका सोडवून लाभून सो पवित्र देव. पवित्र देव, तूं पवित्र देव. सुटका सोडवण लाभोसो पवित्र देव. तूं पवित्र देव, तूं पवित्र देव, तूं पवित्र देव, तूं पवित्र देव. हालेलुया होसाना हालेलुया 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 हालेलुया होसाना हालेलुया. शद्रक मेशक अभिज्ञो भुजांतले राखले. शाद्रक मेशक अबेदनेगो उजांतले राखले. पूजा स्तुती करताना थंडवारे ते भरले. पूजा स्तुती करताना तणवारे ते भरले. देवा आमकां सुटका दी, देवा आमकां सोडवून दी. देवा आमकां सुटका दी, देवा आमकां सोडवण दी. पवित्र देव, तूं पवित्र देव. सुटका सोडवून लाभून सो पवित्र देव. पवित्र देव, तूं पवित्र देव.
सुटका सोडवून लाभोचो पवित्र देव तूं पवित्र देव तूं पवित्र देव तूं पवित्र देव तूं पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनात वस्ती करसो देव तूं पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनात वस्ती करसो देव तूं पवित्र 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 देव हालेलुया होसाना हालेलुया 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 Elohim Adonai El Gibor Jehovah Jireh Yahweh Jehovah Nisi Jehovah Shammah Jehovah Magadis Jehovah Rafika Jehovah Rapha Jehovah Rafika Jehovah Rohi Hallelujah. एक बहीण जर दुकांगळो रडोन आसा भुरग्याचे देणे लाभच्या खातीर भयण्यांक दोगांयक काजर जाल्या उपरांत भुरग्यांचे देणे ना तुमी मागोन आसा तूं तुज्याच खातीर मागोन आसाय तुज्या भयणी खातीर मागोन आसाय देव तुजेर आशिर्वाद घालून भुरग्याचे देणे लाभयता दोगांयकी आनी तुमची आवय दुकांगळोन मागोन आसाय एक आवय जावन तुवें घडयलेलें हर एक दूख तो सर्वेस्पर देव ते व्यर्थ खरिसना वय तुज्या दोगांय दुवांक वेळार बरी खबर हांव फाव करतलो भुरग्यां सांगता तुजे दुवो आनी जावंय देवाक अर्घ आनी होगलाप दितली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी एक आवय थंयसर दुकां गळोन आसा कित्याक तुज्या पुतान वय थोडी फुकरीपणां केली वय करूनच आसले थोडे संगती केल्यात देखून ताजेर कोर्टाची केस आसा परतून करतून वय ताणें पुलीस स्टेशनार वचचें पडटा कोर्टाक वचचें पडटा आवयक वर्ते अवमर्याद जाता लज जाता बेजारायन आसा केदाळ आपणाच्या पुताक संपूर्ण तरां ह्या कोर्टाची केसींतल्यान सुटका जातली केदाळ तो कामाक लागतलो आनी केदाळ तो काजर जातलो म्हणून भयणी रडा नाका आपल्या आवयचें दूख जेजून पळयलां खुर्सार तावन तुजें दूख तो पळयता वय आनी आपल्या आवयक मरियमायक बुजयलो समी जेजू तुकाय तो बुजयता आनी तुजें जिवीत तो नंदन करता आनी एक थंयसर आवय रडोन आसा कित्याक तिजें भुरगीं आसात पूण तिचो पती सरल्या उपरांत जाग्याचे समस्या आसात तिच्या पतीन आनी तिच्या पतीच्या भावान सांगाता मेळोन जायतो जागो काण गेल्लो थंयसर आनी पूण त्या जाग्यांत समस्या आसात कोणेंगी वय जागो इकतले आनी मोदें पडोवन त्या जागे इकच्या विशांत आनी घेवच्या विशांत थोडें चड उणें करन वय कितेंगी वय फसोवन तांकां तो आतां कवतीचो पती मरण पावला तें दूख तिका आसा पतीचो भाव आतां प्रायवन जाला पिडेस जाला ताका जाग्या विशान चड संगती ताका आतां कळनात आनी हवशिल्ल्यान थंयसर कोर्टाचें ऑर्डर आयलां तांकां वय जायते पयशे तांकां भरूंक पडटात आनी जायते राटावळी आनी आसात तिका प्राय जाल्या आनी भुरगीं कश्टातात देखून ती खंती इश्ट आसा इतलो जागो आसून कितें फायदो ताच्या बदलाक कश्ट आनी अनवरां म्हणून बाये तूं रडा नाका एक आवय जावन तूं रडा नाका देव तुजे दया दिश्ट घालून आसा वय काम नातली तुमी वय ह्या भोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट घालून तुमी रडोन आसा जेजू तुमकां आपयता कश्ट जाल्यार हांव म्हज्या सरशी येया वाजान भोंवयतल्यान हांव म्हज्या सरशी या आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हणटा समी जेजू वय म्हज्या कश्टांतल्या भावानो काम नातल्या भावानो वय उडासोरा समी हा जेजूक तुमकां तुमी समर्पण दिता आसतना जशें इजाकाचेर ताणें आशिर्वाद घालो आनी ताका 100 वांट्यांनी बेळ्ळें लुवोंक फाव केलें तुज्या जिवितांत बरें काम आनी तुवें चिंतल्याचें की चड सांबाळाचें काम देव बेगीनच फाव करतलो ताचेर विस्वास दवर तूं केदींच निराशी जावचो नाय देवाचेर पातयेनी दवरतलो कोणूच निराशी जावचो ना वय रोमाकारां बरयलें तें पत्र वय थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा सर्वेस्पर देवाचेर विस्वास दवरतलो कोणूच लजेक पडना अध्याय 10 ओळ 11 जावन आसा रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11 आनी थंयसर मागोन आसा ते एक बरी सैरीक जावच्या खातीर सर्वेस्पर देव तुका एक बरी सैरीक फाव करता आज साबातोचो दीस सगळो दीस समिया
त्या हजारपणान तुजो वेळ करशी आयतारा मिसा वस कुमगार घेवन समयाच्या एकवटान जियेत आसतना कोणतासो तेरस्कर दैवीक असो तेरस्कर पळयत पुस्तक वाच तुवें मागणी विसरालाय जाल्यार मागणी शीक आनी सोमी तुजेर भरपूर आशिर्वाद घालतलो फाल्यां तावन वय सोमारा तावन शनवारा पर्यंत अपरबेन वावर करता आसतना तुज्या बिझनेसाचेर देव आशिर्वाद घालता एकल्याचे बिझनेस व्हडा रिणान बुडला कशें हांवें तें फारीक करचें 2 या 3 करोड रुपये म्हूण तूं चिंताय देवाक आसा जाल्यार कितेंच ना एक गोवानी बायल दुकान गळोन म्हाग रडोन आसात कित्याक तांकां आसा तें ल्हानशें काम पूण तांणी रीण काडून चड जालां 50 लाखां वयर रीण आसा ती रावतात वय माय मांवाच्या घरांत म्हणजे आपल्या आवय बापायच्या घरांत त्या घराक आनी जाग्याक दोग या तेगा भावांचे आनी एका भयणीचोय वांटो आसा पूण इतले रीण कशें फारीक करचें 50 लाख आपणाचें म्हणलें घर ना म्हण तो रडोन आसाय की देवाक आसा जाल्यार कितेंच ना सुरेस्पर देव म्हणटा हांव सर्गोक्त करून तुजेर आशिर्वाद घालतलो सर्गोक्त करून द्वितीनियम बूक 20 आनी 8 अध्याय ओळ 12 ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12 हांव सर्गोक्त करून तुजेर आशिर्वाद घालतलो होय म्हज्या भावा भयणी सर्वेस्पर देव सर्गोक्त करून तुजेर आशिर्वाद घालूंक आसा तूं खटल्यार आसाय पिडेस जावन आसाय या मरणाच्या खटल्यार आसाय उतर प्राय तुका जाल्या निराश जायनाका देदेस्पर जायनाका तुज्या मोगाच्या मनशाचो मोग देव फोव करता बऱ्या मरणाची कृपा देव तुका फोव करता देखून आमी पवित्र आत्म्यान आमी भरया पवित्र आत्म्यान भरतास मोगाच्यान आमी जाणा जाता हांव स्वामी जेजू आमच्या मोदेकात हजार आसा आनी ह्या बोपय सक्रामेंतान जेजू हजार आसा मात न्ही ताच्या मोकामाडचो परजड तुजेर आनी म्हजेर तो प्रकाशीत करन आसा असलो अनुभव आमी करया देखून दोनी हात उक्ते कर दोनी हात उंच उबारून आमी त्या पवित्र आत्म्या खातीर लाल येवन मागया तान येवन मागया पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा आ पावन आत्मा हे पावन आत्मा तू हे पावन आत्मा तू हे पावन आत्मा तू हे पावन आत्मा तू मुझे वरदान देने जीवन देने है पावन आत्मा तू मुझे वरदान दे दे जीवन दे दे है पावन आत्मा तू है पावन आत्मा तू हे पावन आत्मा तू हे पावन आत्मा तू हे पावन आत्मा तू मुझ में प्रेम की बाती जला प्रेम की बाती जला मुझ में प्रेम की बाती जला प्रेम की बाती जला ऐ मुक्तिदाता शांति प्रदाता है पावन आत्मा तू है मुक्तिदाता शांति प्रदाता है पावन आत्मा तू है पावन आत्मा तू है पावन आत्मा तू हे पावन आत्मा तू हे पावन आत्मा तू मुझे वरदान देने जीवन देने हे पावन आत्मा तू मुझे वरदान देने जीवन देने हे पावन आत्मा तू हालेलुया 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 हालेलुया
पवित्र आत्म्या देवान ये तुझ्या भासांच्या देण्याने वय तुझ्या वाच्यासक्तीच्या देण्याने आमचे ती देवान ये तुझी समजणी आमकां दी तुझी जाणवाय आमकां दी तुझी बूध आमकां दी तुझें धैर्य आमकां दी तुझे गिन्यान आमकां दी दैवीक भिरांत आमकां दी दैवीक मोग आमकां फोव कर हे पवित्र आत्म्या देवान ये देवाच्या उतरांचे देणे आमकां दी देवाच्या उतरांचो प्रवाद करचे देणे आमकां दी देवाच्या उतरांची जाणवायचे देणे आमकां दी देवाच्या उतरांत भावार्थाचे देणे आमकां दी पिडा गुण करचे देणे आमकां दी आत्मे बारकोंचे देणे आमकां दी भासांच्या देण्याचे देणे आमकां दी भासांचो अर्थ सांगचे देणे आमकां दी हे पवित्र आत्म्या देवान ये मोग संतोष शांती आमकां फोव कर दयाळाय ससणिकाय उदारपण आमकां फोव कर विश्वासीपण निश्कळपण खालतेपण आनी स्वाधामान आमकां फोव कर मानसुकी निश्कळपण आनी दान धर्म करूंक उदारपण आमकां फोव कर हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मगाच्यान पवित्र पुस्तक तुमी उक्त केल्यार हेब्रेकारांक बरयलें पत्र अध्याय 1 वळ 3 हांगासर देवाचें उतर आमी अशें वाचता हिब्रूज चॅप्टर 1 वर्स 3 आमचो स्वामी जेसू क्रिस्त देवाचो पूत आपल्या बापाचेच महिमेचो परजळ आनी ताच्या व्यक्तित्वाचें संपूर्ण सारकें तो आपल्या सत्यवंत उतरान सगळी सृश्टी सांबाळटा मनशाकुळाचें पाथक धुवन काडटस तो आतां सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कितलीं अपुरबायचीं उतरां मोगाचें न्हू हो पूत म्हणजे आमचो स्वामी जेसू क्रिस्त आपल्या बापाच्याच महिमेचो परजळ आनी ताच्या व्यक्तित्वाचें संपूर्ण सारकें देवा बापाच्या व्यक्तित्वाचें संपूर्ण सारकें तो आपल्या सत्यवंत उतरान सगळी सृश्टी सांबाळटा मनशाकुळाचें पाथक धुवन काडटस तो आतां सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्या बसला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें न्हू एक भयण हांगासर रितिरेका येयल्ली एक ती आवय एक स्त्री हांगासर येवन आपल्या पुता विशांत ती सांगता अशें की तिचो पूत आतां मिसाक वचना कुमसार जायना सांजेर तेर्साक सयत बसना कित्याक तो पयलें आल्तार भुरगो जावन आसलो मिसाक वेतालो माकड्याक वेतालो शिकतालो बरें मार्क्स काडलें बरें रिजल्ट्स आयलें उंच शिकप शिकलो आनी दुसऱ्या गांवाक गेलो पूण आतां जायते इंटरव्यूज ताणें दिले जायत्या कामा खातीर ताणें एप्लिकेशन घालें इंटरव्यूज जाले खंयच्याच इंटरव्यूआन तो पास जावना आनी ताका काम मेळ्ळें ना तो आतां बेकार भोंवता देखून सांगात आस ताजें एक एक्सिडेंट जालें बायकाचें एक्सिडेंट जालें पडलो मार जालो 1-2 दीस आस्पत्रेंत थंयच रावचें पडलें कित्याक हाड मोडोना उपरांत तो बरो जालो आनी तो आतां म्हणटा म्हाका सलवणें वयरच सलवणें कित्याक देवान म्हाका कित्याक खंयच्याच इंटरव्यूआन पास करूं ना देवान कित्याक म्हाका एक बरें काम हो करूं ना देखून हांवें देवाचेर विश्वास हाडला आनी हांव देवाक उलो मारिना आनी देवा लागीं हांव मागना मिसाक वचना कुमगार घेना हांव कुमसार जायना हें आयकून मोगाचें न्हू हांवें त्या भयणीक त्या तरणाट्याच्या आवयक म्हळें तुजो पूत चिंता देव म्हळ्यार एक ATM मशीन तुमी ATM मशीन पळयलां ATM मशीन म्हळ्यार हय ऑटोमॅटेड टेलर मशीन तांदूळ आमी कार्ड घालन कितले पयशे जायचे म्हण दामल्यार पुरो जाय तितले पयशे येतात 5,000 गी 10,000 गी 15,000 तुजो पूत हो तरणाटो चिंता देव म्हळ्यार तसलें एक ATM मशीन त्या मशिनांतल्यान पयशे आयल्यार मात्र आमकां तें मशीन जाय चिंता जाल्यार तें आमकां नाका देखून देवा लागीं मागचें जर तर देव आशिर्वाद केल्यार मात्र बेसांव दिल्यार मात्र बरें काम दिल्यार मात्र आनी बरी भलायकी दिल्यार मात्र पिडा गुण केल्यार मात्र एक बरी सैरीक जाल्यार मात्र काज जाल्यार जाता आसतना सगळे पयशांची विलावरी केल्यार मात्र जर तर काज जाल्या उपरांत एक बरें भुरग्याचें देणें ना मागल्या उपरांत तरी ताणें भुरग्यांचें देणें दिल्यार मात्र आमी मागल्या बरी आमची भुरगीं पास जाल्यार मात्र ना जाल्यार देवाचो हांव द्वेश करता देवाच्या रागार जावता तशें म्हळ्यार देव ना म्हणून न्ही देव आसा पूण ताकाय शिकयचे बुध देवाक एक शिकयता बुध हांव मिसाक वचना कुमगार घेना कुमसार जायना आनी हांव देवाचो सुवेश करता आनी देवाक राग येवचे बरी हांव जाल्यार बोंब्या पुजा मुर्ती पुजा बलमे माट मंत्र आनी पितीसपणान पाती येता असलें चिंतप मोगाचें न्हू न्ही जावन जर तर मोगाचें न्हू बापाची खुशी बापाची येवजण देवाची खुशी येवजण जाणा जायची जाल्यार मोगाचें न्हू देवा सांगात आमी लागशिल्लो संबंद दवन काडगेचो म्हाका तरी मोगाचें न्हू देवा तें लागशिल्लो संबंद दवन काडून घेवन म्हज्या जिविताचो उद्देश
देवातान कांय म्हाका मेळाचें म्हणून न्ही, देवान म्हजेर आशिर्वाद घालचे बेसांव घालीचे म्हणून न्ही, ती बेसांव आशिर्वादां म्हाका मेळटातच. हांवें म्हज्या सोमयाक सेगुल्ला कन्न घेजय. सेगुल्ला कितलो अपुर्बे शब्द हांवें केदाळे वापरचो. सेगुल्ला म्हळ्यार रसगुल्ला म्हळ्यार शब्दा बरी जाता. वय रसगुल्ला म्हळ्यार आमी जाणां, तुमी खातात न्ही. रसगुल्ला म्हळ्यार तोंडान गेल्यार पुरो, ताका इजे साबयजे म्हणना. तो तोंडान तसो पिकळटा आनी तो पोटाक वेता आसतना तोंडान ती बरें लागता जिबेक आनी तोंडा भितर, आनी वेच्या त्या पोटान ती आमकां बरें लागता, थंड जाता, खुशी जाता, वाव गोड गोड जाता, रुचीक जाता, सुमधूर जाता. तशेंच सेगुल्ला म्हळ्यार हिब्रू भाशेंत भोव मोलादीक, मोगाचो, म्हज्या काळजाचो एक वांटो, म्हजें काळीज, म्हज्या काळजाचो गोंडो म्हणलो शब्द जाता. लायक सेईंग स्वीट हार्ट, माय डार्लिंग, माय लव इन इंग्लीश भाशेंत आमी म्हजो मोग, म्हजें काळीज, म्हजें डार्लिंग, म्हज्या काळजाचो राय, म्हजो रायकुंवर, या म्हजी रायकुंवन म्हणल्यार बरें. सर्वेस्पर देव मोगाच्यान म्हजे लागीं तुजे लागीं उलयता. इजाया प्रवाच्या बुकांत 3 अध्यायांत 4 वळीर, आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 4, तूं म्हज्या दिश्टीन मोलादीक देखून, हांव तुजो मोग करता देखून, तुज्या बदलाक हांव राष्ट्रांक दितां, तुज्या जिवा बदलाक हांव मनशांक दितां. म्हणजे देव इस्रायल परचेक आपलो सेगुल्ला म्हण आपयता, आपणाचें काळीज म्हण आपयता. देखून देवाचें काळीज इस्रायल देखून देव म्हणटा, हेर सर राष्ट्रांक हांव सोडटां, सर मनशांक हांव सोडटां, पूण तुजो मोग कन्न तुका हांव म्हजो कन्न आपणायतां. आनी आतां इस्रायलितांक मोगाच्यान देवान दिवचें आपोवणें. इस्रायलितांनी, इस्रायल म्हळ्यार इस्रा म्हळ्यार परसा, एल म्हळ्यार देव, देवाच्या बरजेन देवाक आपणाचो सेगुल्ला म्हण आपोवन, आपलें काळीज म्हण आपोवन देवाक सो मोग कन्न देवाचे एकवटांत रावचें. देवाच्या एकवटांत रावचे खातीर संवसाराचे सर संगती तावन मेकळे जायचे. संवसारी संगती, संवसारी ग्रेसकाय, संवसारी वस्तू गरजेचे न्ही, म्हाका देवच गरजेचो जायचे. हांव डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटरचो डिरेक्टर जावन, सुपिरियर जावन गेले त्या 6 वर्सांत हांवें मोगाचे न्हू हेंच हांवें अनुभव केला. हांवें तरी म्हजो वेळ पळय सक्रामेंता मुखार सरपडोन समियान जेजूक म्हजो सेगुल्ला म्हण आपोवन दैवीक रिते मांद्र ताच्या हातान समर्पण दिल्या बरो. हांगासर कितले वाडावळी ह्या 6 वर्सांत हांव जाल्यात, कितले तराची सवलती हांगासर जाल्यात. तुमी भितर आयल्या कडले तक्षण तुमकां कळटा कितलें अपुर्बेचें वातावरण हांगासर आसा. भितर रिक्त आसा थंयसर स्वागत करन, हय आय लव डिवायन म्हणून थंयसर समिया जेजूची एक बरें रूपणें आसा. हात उस्तारून तुमकां स्वागत करचें. आनी सोबीत सुंदर थंयसर फुलांचे तोट आसा, भोव सोबीत सुंदर फुलां आसात. सांगात आसा थंयसर वय गुलाबाचीं झाडां आसात, विविध रितीचीं फुलां झाडां आसात, जाय तितले माड आसात आनी माडयो आसात, विविध तराचे फळवस्तूचे आंब्यारूख आसात, पणसारूख आसात. हें सगळें वातावरण मोगाचें आमकां एक विशेश दैवीक अनुभवांत प्रवेश अशें करता. सर्गीचो अनुभव आमकां जाता. थंयसर जायतीं डक्स, स्वान्स आनी ते बर्ड्स आसात. हांगासर थंयसर कासवांचें तळें आसा आनी थंयसर मासलेचें तळें आसा. त्या तळ्यांत व्हडले व्हडले मासले आसात. त्या मासलेंचें नांव गौरमी म्हणून 2 व्हडले सयत मासले आतां, चड मोलाचे ते मासल्यो. आनी ते मासले गौरमी म्हणून आपयल्यार पुरो ते वयर येतात. जशें सांत आंतोन दर्याक वचून मासल्यांक आपयतना मासले वयर येतात. ताचे सरमाव आयकताले की दैवीक रेते मंदिरांत बरो बरी रेतेरकान बरें सरमाव आयकून वचून ते सरमाव सांगूंक त्या मासल्याक आपयल्या पुरो ते मासले वयर येवन आयकतात. तुमी येवन पळया, हांव सत्य सांगता. आनी ते मासले तुमकां आयकतात आनी ते तुमच्या लागीं उलयतात. आनी कितलें अपुर्बाचें आराधनेचें तें कॉपेल आसा आनी वयर विनवणेचें कॉपेल आसा. सदांय सोमारा, मंगळारा, बुधवारा, ब्रेस्तारा, शुक्रारा थंयसर विनवणी घालता. जायते विनवणेचे संदे आसात. आनी तशेंच लव बर्ड्साचे थंयसर वय लव बर्ड्साचे गुड आसात. आनी थंयसर विविध तराचे अपुर्बाचे फळवस्तूचे रुकार, अपुर्बाची जामां आनी फळवस्तू आसा. भुरग्यांचें गार्डन आसा आनी रेतेर करूंक व्हडलें सयत एक हॉल आसा. लगभग 1000 लोकांनी थंयसर रेतेर आयकयत. आनी वस्तेची रेतेर करतल्यांक लगभग 150-200 लोकांक आयकोवचें. आनी एक मिनी हॉल आसा, मिनी रिट्रीट हॉल आनी डायनींग हॉल आसा, बरें किचन आसा, जायत्यो सवलती आसा. लोकांक रावोंक लगभग 100 वयर रुमां आसात. बाथरूम भितर आसचे तसलीं रुमां आनी 2 बेड्डां आसलीं तसलीं वय सेल्फ कंटेन्ड रुमां. एवरी रूम हॅज गॉट 2 बेड्स अँड टॉयलेट बाथरूम इनसायड. ऊन उदक भितरच आसा, सोलाराचें ऊन उदक. इतले सगळे सवलत्यो ह्या जाग्यार आसा. 100 एकरे जागो आसा, 6 acres ऑफ लँड. म्हाका न्हू हें सगळें देवान हांगासर वदकसून दिलां. हांवें देवाक सेगुल्ला कन्न घेता आसतना, म्हज्या काळजाचो राय कन्न घेता आसतना तो म्हज्या जिवितांत सकळ संगती वदकसून दिता. हांवें सबार जाग्यार सांगचें आसा, ह्या दिसांनी एका ह्या जागान
इंटरनेटार बरी एक साक्ष दिल्या. त्या पाद्रापाचें नांव मनात एक बाप पीटर श्रिश म्हणून अमेरिका असो तो डेन्व्हर म्हळ्यार एका देसीस असो तो 2014 इसवेन ग्रॅज्युएशन करनासलो म्हळ्यार कॉलेज शिकनासलो आनी त्या प्रायर ताका 19 वर्सां प्राय त्या दाडा 19 वर्सांचे प्राय त्या दाडा ताका हृदयांत ताज्या बरयांत दूख उठोवंक सुरू जाली. तो भियेलो कित्याक म्हळ्यार ताका एकच आशा दोबळ्या कुटुंबांतलो तो ग्रॅज्युएशन करीचे ताजे उपरांत पोस्ट ग्रॅज्युएशन करीचे बरें शिकून बरें काम करीचे जायते पयशे जोडून आपल्या कुटुंबाक ग्रेस्त करीचे आनी कुटुंबाक सांगता संतोशान जियेचे मातनी वेळार काजर जायचे जायत्या भुरग्यांक जल्म घेवन ग्रेस्त जिवीत संवसारांत लौकीक तरान व्हडा प्रगतीचें जिवीत जियेचें म्हण ताजी आशा ताजे जिविताची सपनां आनी ताज्या जिविताची येवजण. पूण हृदयान दूख आयली आनी पाठीन दूख आयली. डाक्टर लागीं वता आसतना परतून टेस्ट करता आसतना डाक्टरांक समजलें लंग्सान कितें आसा आनी ग्रोथ आसा एक्स्ट्रा ग्रोथ आनी हृदयांत ती काळजा लागसार कसलो एक्स्ट्रा ग्रोथ आसा. सर्तीक टेस्ट करता आसतना मेडिकल टेस्ट करता आसतना तांकां कळ्ळें एका तरेचें कॅन्सर ह्या तरणाट्याक दसता लंग्सांत आसा आनी थंयसर काळजाच्या भोंवतणी आसा. इट इज कॉल्ड लिम्फोमा कॅन्सर. आनी डाक्टरान म्हळें ही पिडा गूण करूंक बारीक कश्ट कित्याक म्हळ्यार रेडिएशन दिवंक जायना आनी किमोथेरपी करूंक जायना. हें सगळें कॅन्सर काळजाच्या आनी लंग्साच्या म्हणजे पॉप्सांच्या लागींच आसा. रेडिएशन दिल्यार काळजाक मार पडटा या लंग्साक मार पडटा. कांयच करूंक जायना आनी एडवान्स्ड 4th स्टेज आनी कांयच करूंक जायना. चड म्हळ्यार 3 म्हयने आनी चड म्हळ्यार 6 म्हयने आनी थोडे फावटी देवान आशिर्वाद गेले 1 वर्स वाचत तरणाटो अशें सांगता आसतना कुटुंबाची भियेलीं भुरगो भियेलो आनी सगळीं निराश जालीं देदेस्पर जालीं. कितें करचें जायतो जण मुखार आयलो ताका कुमक करूंक पयशे खर्चूंक आनी विविध आस्पत्रेक विविध डाक्टर लागीं व्हेले पूण सगळे डाक्टरांनी तितलेंच सांगलें चड म्हळ्यार हो भुरगो 3 म्हयने आतां 6 म्हयने ना जाल्यार 1 वर्स वाचता तितलेंच आनी कांय करूंक जायना. तितल्यार सगळ्यांनी सांगाता येवन त्या भुरग्याक विचारलें तुज्या जिविताची अकरेची आशा कितें ती तरी आमी भागयता. आमचे पयशे सगळे सांगाता घाल पयशांनी जिवीत मला घेवंक जायना बरी भलायकी जण घेवंक जायना तरी तुका जिवितांत संतोश भरीत करूंक तुजी आशा सांग ती आमी बागयता. तितल्यार त्या तरणाट्यान म्हळें म्हाका एक आशा आसा रोमाक वचोचें थंयसर पाप साहेबा लागीं हांवें उलयचें आनी पाप साहेबान म्हजे खातीर मागचें कित्याक पाप साहेब देवाचोच प्रतिनिधी ताणें मागल्यार खंय हांव बरो जायन. देखून सकाळांनी सांगात घालून पयशे घालून त्या पिटर श्रिशाक ताच्या आवय बापायक आनी ताच्या कुटुंबाच्यांक रोमा धाडलें. ती सगळीं रोमाक आयलीं आनी त्या दाडा पाप साहेब बेनेडिक्ट सोळावो थंयसर पाप साहेब थंयसर वॅटिंगनांत सान पेद्रूचें आंगण म्हण आसा सेंट पिटर स्क्वेअर थंयसर तो लोकांक मेळटा आनी तो येता आसतना त्या उक्त्या कारार येता आनी भोंवता. कोणीय आसा जाल्यार तो थोड्यांक हाय हाय म्हणून पयसावन आशिर्वाद दिता आनी थोडे फावटी देवून इल्लो वॉकिंग करीत जाल्यार थोड्यांच्या माथ्यार हात दवरता सगळ्यांच्या माथ्यार हात दवरता म्हूण सांगूंक जायना. आनी पिटर श्रिश थंयसर लोकां मदें आसतना जायतो लोक आसलो हजारांनी थोडे फावटी 10,000 थोडे फावटी 1 लाख ताचे चड लोक आसता त्या सगळ्या सेंट पिटर स्क्वेअरान. आनी हो तरी व्हील चॅराचेर आसा ताच्या कुटुंबाच्यांनी हाडलां. पाप साहेब तेणेच्यान वेस आसलो कितें की थोड्यांच्या माथ्यार हात धरूंक लागलो आनी पिटर श्रिशाच्या लागीं येता आसतना ताणें पिटर श्रिशाच्या माथ्यार हात दवरचे म्हणून आयलो पूण कितें की बगलें देवानच पाप साहेबाक बेनेडिक्ट 16व्याक एक पवित्र आत्म्याचें एक गायडन्स पवित्र आत्म्याचें एक दिग्दर्शन दिलें आनी बेनेडिक्ट 16वो ह्या पिटर श्रिशाच्या हृदयार खंय कॅन्सर आसा थंयच हात दवरून मागूंक लागलो आनी उपरांत थोड्या क्षणां भितर तो थंय मुखार गेलो. पूण पिटर श्रिशाक एक विशेश दैवीक अनुभव जालो कित्याक म्हळ्यार ताणें केवळ देवा लागीं मागलें देवा म्हजी पिडा गूण जावं दी आनी हांव उपरांत शिकून परतून हांव जें कितें हांवें म्हज्या जिवितांत चिंतलां तें करतलो म्हणून. पूण थंयसर तितल्या लोकांनी सगळ्यांनी मागणें करता आसतना पिटर श्रिशाक एकच पारा बगलें हांवें देवाक अर्गांनी हो ग्लाब दिसय म्हण. ताणें देवाक अर्गांनी हो ग्लाब दिवन सांगलें देवा हांव तुजो मोग करता देवा तुवें म्हाका जिवीत दिल्ल्या पासून हांव तुका अर्गांनी हो ग्लाब दितां. केदाळे ताणें हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणून कॅरिस्मेटीक मागणें केलें ना ताणें एकच पारा ताणें मागणें करून सुरू केलें आनी उपरांत ताच्या काळजांत हांव आयलो तो अत्रेक जावंक पुरो आत्म्यांत हांवूच आयलो तो म्हणटा पवित्र आत्म्यान म्हाका सुजयलें या पवित्र आत्म्यान म्हाका डिरेक्शन दिलें अशें मागोंक की समयान जेजू तूं म्हाका गूण करशी जाल्यार म्हजें जिवीत हांव तुका समर्पण दिवन तुज्या राजा खातीर हांव जियेतलो. आनी ताणें देवाक अर्गांनी हो ग्लाब दिवंक सुरू केलें. तितल्या भितर पाप साहेब आयलो ताच्या हृदयार हात दवरतना ताका अशें बगलें की एक दैवीक सकत ताच्या माथ्यांत हांव पांयां पर्यंत व्हडली
ताका विशेष गूण जाल्लो अनुभव जालो व्हडा ताळ्यान देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवंक ताणें सुरू केलें वय एक विशेष परजळ उज वाडताना पळयलो पाप साहेब थंय ताणें मुखार गेल्यार हो निरंतर देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन आसा आवय बापायक विचित्र बगलें जाल्यार तांणी कांय म्हणोना कित्याक एक पिडेस्त भुरगो मोर्सो भुरगो ताका ताजेर अर्घ आनी होगळाप दिवन दी म्हणून आनी ताच्या उपरांत ताका फाटी आपण हाडटना वाटेरी तो देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन आसा हालेलुया होजान्ना समिया जेजू हांव तुजो मोग करता हांव म्हाकाच तुका समर्पण दिता हांव सांगून आसलो बळे सेगुल्ला सेगुल्ला म्हणल्या बरी समिया तूं म्हज्या काळजाचो गोंडो तूं म्हजें काळीज हांव म्हजें जिवीत तुका समर्पण दिता वय आसतना हांव तुज्या खातीर जियेता अशें ताणें देवाक अर्घ आनी होगळाप सुरू केलें फाटीं आयलीं हॉटलांत आसतना हॉटलांत रावता आसतना तशेंच अर्घ आनी होगळाप ताणें दिलीं फाटीं आयलो अमेरिकाक आयल्या उपरांत अर्घ आनी होगळाप दिवंक लागलो आनी ताच्या आवय बापायक वीज बगलें पयलें ताका दूख आसली सगळं उणें जाली आनी ताच्या उपरांत आनी ताचें कामां आनी ताची सगळीं बरें करून करूंक ताणें सुरू केलें ताणें बरें करून शिकोवंक सुरू केलें पूण इस्काला वचोंक ताका जायनातलें पूण सोकास दीस वयता आसतना तो इतलो बरो जालो की सगळ्यांक अजाप दाक्तराक वयता आसतना दाक्तरांनी म्हळें ताची पिडेची लक्षणां उणें जावन आयल्यान आनी उपरांत मोगाचें वय काणी मोटवी करची जाल्यार थोड्याच म्हयन्या भितर तो संपूर्ण तरान बरो जालो मागीर एका वर्सा उपरांत सगळे टेस्ट करून पळयतना तें कॅन्सरच ना म्हणून जालें संपूर्ण तरान त्या कॅन्सर पिडेंतलो तो गूण जालो आनी ताच्या उपरांत तो कॉलेजी वचोंक लागलो कॉलेज जाताच मोगाचें ताचें जिवीत ताणें समियाक समर्पण दिलें जशें ताणें समियाक सांगिल्लें तो सेमिनारी गेलो आनी सेमिनारी शिकलो आनी आतां लगभग एक 4-5 वर्सां पयलें ताका याची वड मेळ्ळी आज देवाच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत समर्पण दिवन तो जिवन आसा एक याजक जावन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पवित्र येवकरिस्त मोगाचें तो थंयसर भेटोवन वय समियाचें सॅक्रिफिसाचें बलिदान तो भेटोवन आसा हालेलुया तो कसो बरो जालो हांवें चिंतचें मोगाचें वय ताणें देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन समिया लागीं ताणें एक मोगाचो संबंद आसा केलो देवाची खुशी जाणा जावचें म्हळ्यार मोगाचें देवा लागीं एक मोगाचो संबंद आसा करचो एक तरणाटी सहली म्हाका विचारनासली वॉट इज द वेल ऑफ गॉड म्हणून देवाची खुशी कितें कित्याक म्हळ्यार ते म्हणटा एका चेड्याचें तें मोगार आसलें पूण जायते वर्सां मोग केल्या उपरांत ताका बगलें तो चेडो सारको न्ही ताका वायट संवय आसात आनी एक चेडो ताका प्रपोज करतालो आनी देखून तो तें म्हाका विचारता हांवें कोणा लागीं कांची ह्या पयलेंच्या चेड्या लागीं गी आतां नव्या चेड्या लागीं घेतल्यार हांवें ताका सांगलें वय तुवें देवा लागीं विचारचें न्ही कोणा लागीं काजर जावचें गी म्हणून ताच्या बदलाक तुवें देवा लागीं मोगाचो संबंद दवरल्यार देवच तुका सोलोन व्हरता कशें तुवें एक विंसवण करीची गे म्हणून थोड्यांनी चिंतचें जायतीं कामां आसात खंयचीं हांवें चूज करचें हांव देवा कडेन विचारतां देवा तुजी खुशी कितें मोगाचें देवा लागीं खंयची विंसवण करूंक त्या तरान आमी विचारचें न्ही ताच्या बदलाक मोगाचें पयलीं आमी देवाक म्हणचें देवा तूं म्हजो सेगुल्ला म्हज्या काळजाचो राय हांव तुका अर्घ आनी होगळाप दिता म्हजें जिवीत तुका समर्पण दिता आनी तेन्ना देवच तुका सोलोन व्हरता इजाया प्रवादीचो बूक तुमी उक्तो करा अध्याय 30 ओळ 20 आयजाया चॅप्टर 30 वर्स 20 सर्वेस्परान तुका कश्टांचो उंडो दिलो आनी उपात्रांचें उदक दिलें जाल्यार तुजो शिक्षक आनीक लिपोवन रावचो ना आनी तुज्याच दोळ्यांनी तुज्या शिक्षकांक तूं देखतेली सर्वेस्पर देवान तुका कश्टांचो उंडो दिलो जावंक पुरो वय तुका काम ना जालें या तुका सैरीक जाली ना जावंक पुरो थोडे फावटी परिक्षेंत फेल जायलो जावंक पुरो खास जाल्या उपरांत भुरग्यांचें देणें लाभलें ना जावंक पुरो जागो घेतलाय तुका आतां विकूंक जायना जावंक पुरो थोडी फ्लॅटां तुवें घेतल्याय तुका विकूंक जायना जावंक पुरो तूं एक एजंट पूण तुका जाय तितलें वय एजंटाक जाय आसलें वय कितें म्हणटात तुका जाय आसलें संगती तुका मेळोना तुजें कमिशन उणें जालें जावंक पुरो तुजें बिजनेस बरें जावना जावंक पुरो पूण उडा आसतोर सर्वेस्पर देवच तुका वाट दाखोवंक गायड करूंक डिरेक्शन दिवंक आशेता देखून 20 आनी 1 वळ अशी सांगता वर्स 21 जावं तूं उजव्यान वेताना जावं तूं दाव्याक वेता आसतना तुज्या फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतली हिस्स ती वाट तिचेर चलोन वच हिस्स ती वाट तिचेर चलोन वच दीस इज द वे वॉक इन इट देव मोगाचें उलोवचें तुज्या कानांत आयकतलें तुज्या काळजांत आयकतलें तुज्या मतींत आयकतलें जेन्ना तूं सोम्याक तुजे काळजाचो गोंडो जावन तूं स्विकार करताय सोम्याच्या हाजरपणान तूं जियेताय पळय मोगाचें हांगासर रेतेरी करता आसतना आमी तरी चडाव वचून रेतेरींत आसता देवाचें उतर परगट करच्यान बोपय सक्रामेंता मुखार दिंब्यार पडच्यान विनवणेच्या सांगां सांगता विनवणी करच्यान कोंतासो तेर्स करच्यान आनी आराधन करच्यान आनी अशें आराधन मागणें करता आसतना थंयसर लोक आसतना लोकांक आमी प्रवाद करून सांगता हांव देवाचें उतरां तुका येवच्या वर्सां भितर भुरग्याचें देणें जाता आनी भुरग्याचें देणें जाल्ल्यान कितले जाणांनी साक्ष दिल्या म्हणून तुका
आनी 2 म्हयन्या भितर एक बरें काम जाता. तूं इस्रायल वयताना तुका थंय बरें काम मेळटा आनी तुका कांय वायट जायना. तुजी पिडा गूण जाता, तुजो जागो नावार जाता, तुजी धूव तुका फोन करता, या तुज्या दुये आनी तुज्या मदलो असलो मनस्ताप नपयस जाता, घोव बायला मध्ये माया मोग येता, तो सोरो सोडता. असले मोगाचे न्हू आमी संदेश दिता. असले संदेश ते हांवें म्हज्या स्वंत जाणवायेन, म्हज्या बुदवंतकायेन, म्हज्या गिन्यानान हांवें दिवचे न्ही. येतना हांव समयांत एकवटान अर्घ आनी होगळाव दिवन मागणें करता आसतना सर्वेस्पर देवूस हांगासर रेते रेतीच्या ह्या जाका मारिफांत, ह्या लायका मारिफांत मोगाचे न्हू देव उलयता. देखून म्हाका न्हू 100 जाणांक सांगचें आसा, फातर तुमी तें देवाचें उतर म्हाका दिलें, तें म्हाका लागू जालें. तुमी म्हाका तें देवाचें उतर दिलें आनी त्या देवाचीं उतरां म्हज्या जिवितांत नीज जालीं. ह्या हप्त्यांत हांगासर एक विशेश रेतेर आसली सुटकेची. जायतो लोक आयचो कित्याक गेमेचे दीस आनी थंयसर सगळ्यांच्या माथ्यार हात दवरता आसतना एका भयणीच्या माथ्यार हात दवरता आसतना हांवें सांगलें, भयणी तुज्या जिवितांत जायतें दूख आसा, तुजें काळीज रडता. न्ही जावन त्या भयणीच्या दोळ्यांनी दुकानांतली, तिच्या घोवा सांगता ती उबी आसली, तिच्या दोळ्यांनी दुकानांतली, ती रडानातली. पूण म्हाका तसलो संदेश आयलो, हांवें सांगलें. आनी उपरांत ती साक्ष दिता इतरीच्या अकरेजीच्या, म्हज्या काळजांत खंत दूख आसा म्हूण म्हाकाच गुंतनातलें. पूण पात्रापान तशें सांगता आसतना हांवें चिंतलें, जेजू कसलें दूख आसा म्हज्या जिवितांत, तूंच म्हाका सांग जेजू म्हूण. पयले पटी हांवें जेजू कडेन उलयली, अशें मोगान उलयल्ल्या बरी, एका इश्टान इश्टिणे कडेन उलयल्ल्या बरी उलयली. तक्षण जेजून म्हाका दाखोवन दिलें म्हज्या काळजांतलें दूख, म्हज्या भावाच्या जिविता विशयान म्हाका आसलें दूख, म्हज्या भावाच्या मरणा वरवीं जाल्लें तें दूख सगळें उमाळोन आयलें. हांव रडलीं आनी तेन्ना म्हाका कळ्ळें हांव थोडे फावटी न्हिदेन ती रडटलीं, हांव न्हिदेन ती आकला सोडटलीं. तें दूख आसलें, म्हाका आंतरीक बरी भलायकी मेळ्ळी. ताच्या उपरांत म्हजी तकली पडापड गेली, म्हज्या हाता पांयांत आसली दूख गेली. आतां म्हाका शांती समाधान म्हाका भोगलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तर बाबूय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट केल्या मोगाचें न्हू. आनी समयाक आमी म्हणया, आज साबाचो दीस, समया तुजो दीस, तुज्या मोगांत एकवटांत हांव रावोंक आशेतां, तुजे ते मोगाचो संबंद हांव दवरूंक आशेतां आनी तुजी खुशी जाणा जावंक आशेतां. तुजी खुशी म्हाका तूं उगडापी कर. समया म्हज्या काळजांत, म्हज्या मनांत तुजो दैवीक शब्दाचो आवाज हांवें आयकाशें कर. हेच वाट हाचेर तूं चल. खंयच्या जिविताची वाट हांवें धरी जाय म्हाका तूं दाखय. खंयच्या जिविताचे निर्धार हांवें घे जाय, तोंच म्हाका तें सत उगडापें कर. वय समया जेजू, तुजी खुशी हांव जाणा जावंक आशेतां. समया दिन वचुया. देव स्तुतीचो बूक आसा, समया दिन वचुया. ह्या बुकांत U39 पेज नंबर 421 421 एक अपुरबायेचें गीत आसा. म्हज्या जिणयें तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका समया. म्हजें थावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय समया. कितलीं अपुरबायेचीं उतरां, ह्या उतरांनी आमी गायन करया. मुझे जिणयें तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका समया. मुझे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय समया. मुझे जिणयें तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका समया. मुझे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय समया. मागणें जावं दी एक वाट म्हाका, खुशी तुजी करूं. दैवीक शेगून जावं दी म्हाका, संपूर्ण कायेत वाडो. मुझे जिणयें तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका समया. मुझे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय समया. समया लागीं विचार.
सम्या कशें म्हजें कुटुंब चलोवन व्हरीचें, कसलें शिकप हांवें शिकाचें, कसले निर्धार हांवें घेवचे, कसलें बिझनेस वेपार वहिवाट हांवें करीच, कशें हांवें म्हजे पयशे इन्वेस्ट करीच, कसलीं देणी टॅलंट हांवें उर्जीत करीचें. क्रिकेट गी, फुटबॉल गी, चेस गी, बॅडमिंटन गी, व्हॉलीबॉल गी, आनी कितें हांवें शिकाचें, संगीत वाचन खेळोंक गी, गायन करूंक गी, नाटक करूंक गी, एक्शन करूंक गी, डान्स करूंक गी हांवें शिकाचें. केदाळ हांवें काजर जायचें, केदाळ हांवें भुरग्यांक जल्म येवन ल्हान व्हड करीचें, हांवें पाद्र्याक जावंक वचों जाय गी, एक सिस्टर जावंक वचों जाय गी, हांवें म्हज्या बायलेक कशें समजोचें, म्हज्या घोवाक कशें समजून घेवचें, केदेंच बायलेक घोवाक दुखय नासतना कशें जियेचें, म्हज्या भुरग्यांक देवभिरांतीन प्रायन आनी जाणवेन कशें वागयचें, घरांत असल्या प्रायवंतांक पिडेस्तांक या कोणाकी सारकी वाडवळना मानसीक तरान वाडवळना तसल्यांक कशें समजून घेवन तांचोय मोग करून जियेचें, कोणाक दुखय नासतना कशें हांवें सपनां बक्षिचें, सपनां लागीं राजी जावन कशें जियेचें. सम्या तुका हांवें कशें परगट करीत, कशें हांवें तुका साक्ष दिवयत, वय कशें हांवें महिमेचें जिवीत जिवयत. सम्या तूं म्हाका सत उगडापें कर जेसू. दैवीक जाणवाय म्हज्या आत्म्या वाडून सोडून येवं दी, मोगतो तुजो सम्या म्हाका तुजे थंय व्हडून दी. म्हजे जिणये तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सम्या, म्हजे तूं कितें अपेक्षिता तें दाखय सम्या. म्हजे जिणये तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सम्या, म्हजे तूं कितें अपेक्षिता तें दाखय सम्या, तें दाखय सम्या, तें दाखय सम्या. सम्या जेजू पळय वाड दाखय, सबार जाणां काळो कांत आसात, अंधकारांत आसात जेजू, तांकां वाड दाखय सम्या जेजू. कशें त्या मोबायलांत पयस रावचें, कसलें त्या सिरियल आनी इंटरनेट आंतरजाळाक आकर्शीत जावचें तावन कशें पयस रावचें, कशें त्या सोऱ्याच्या आमाल बियोण्याच्या त्या वडण्या तावन पयस रावचें, अलग रावचें. जायते जाणां कश्ट जाता जेजू, तूंच वाड दाखय सम्या जेजू, मार्गदर्शन दी जेजू, कृपा दी. सबार जाणांक त्या स्मोकिंगांत बेडी या सिगरेट ड्रग्स या तंबाखू पानपराग या पूड असले वायट सवयेतान अलग रावंक जायना जेजू, वाड दाखय जेजू. सबार भुरग्यांक वाड दाखय सम्या जेजू. खंयचे सब्जेक्ट्स विसचे, सायन्स शिकचें गी, कॉमर्स शिकचें गी, आर्ट्स शिकचें गी, बायोलॉजी चड शिकायचें गी, मॅथ्स चड शिकायचें गी, फिजिक्स चड शिकायचें गी. PUC जाता आसतना सबार जाणांक आसात ती एंग्जायटी, ती भिरांत विंसवण करूंक तांकां हेंचे ते एका तरेचे बंदपास. हांवें डाक्टर जायचें गी, एक नर्स जायचें, हांवें बायोटेक्नॉलॉजी करीचें गी, हांवें इंजिनियर जायचें, तांतूं हांवें कंप्युटर सायन्स शिकायचें गी, इलेक्ट्रॉनिक शिकायचें या मेकॅनिक शिकायचें गी, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स शिकायचें. हांवें केवल BSc करून MSc करून PhD करीचें गी, या अर्ध्यार शिकप रावयचें, कामाक लागाचें गी नाका. हांवें चार्टर्ड अकाउंटंट जायचें गी, या MBA करीचें, इंटरनॅशनल अकाउंट शिकायचें गी, इंटरनॅशनल लॉ आनी इंटरनॅशनल डिप्लोमसी शिकायचें गी, पर गांव वचून शिकायचें गी, या गांवांत शिकायचें. खंयची कॉलेजीक वचाचें हांवें नीट एग्जाम बरयचें गी, CET एग्जाम बरयचें गी, IELTS करीचें, OET शिकायचें गी, अमेरिकाची एग्जाम पास करीचें गी. खंयच्या गांवाक हांवें वचोचें वय सम्या जेजू. सबार जाणांक विसवण करूंक कस जाता जेजू, तूं तांकां मार्गदर्शन दी जेजू. जेजू तुजे लागीं मोगा असो लागशिल्लो संबंद दवरता आसतना तूंच तांकां वाड दाखय सम्या जेजू. पिडा येता आसतना कसलें वखद करीचें, आयुर्वेदीक करीचें गी, ॲलोपॅथीक करीचें गी, होमिओपॅथीक करीचें गी, नॅचुरोपॅथीक करीचें. या वखद काणगेन आसतना रावचें गी, बांदपास जाता जेजू, विसवण करूंक कळना. सैरीकच आसतना कोणाक विंसीचें, कसल्या साल्याक विंसीचें, कसल्या चलयेक विंसीचें, कितल्या शिकपाचो आनी कितलें अंतर आसा जे प्रायेन हें विसवण करूंक कस जाता जेजू.
आपणाचे घर जायत म्हणटा आसतना विसवण करूंक कसो जाता शहरांत रावसय की हळ्यांत रावसय फ्लॅटांत रावसय की आपणाचें म्हणलें घर जागो काणगेचय कितलो घर जागो जायचय कुटुंबांत घर जागो वांटेन करिनातल्या वेळार भावा लागीं भयणा लागीं झुजासय की कोर्टाक वचसय की पुलीस केस करीसय की नाका की समी हांचेचो विसवण करूंक कसो जाता थोडे बटेन अबॉर्शन गर्भपात करीचय की करूं नजो म्हणलें तसलें विसवण आमच्या दोळ्या मुखार येता भुरगें जायनातल्या वेळार तें IVF या कृतक तरान तें भुरगें करीचय की नाका म्हणलें विसवण करूंक कसो जाता घोवा सांगता बायले सांगता जिवंक कसो आसतना ते वेगळ्या सराक वचसय की डिवोर्स वेगळा सर जाय की नाका म्हणलें तें विसवण करूंक कसो जाता जेसू देव आपण स्वीकार करूंक की कसो जाता जेसू जायते तरांचे बांदपाक जाता जेसू झगडे जाता आसतना झुजतना कशें परतून राज्य संधान जावचें कशें बोगसूंचें जिविताचें जायती विसवण करूंक आसा जायते डिसिजन घेवंक आसा निर्धार करूंक आसा जेसू तूं आमकां तुजी खुशी दाखोवन दी जेसू दाखोवन दी जेसू जेसू आशिर्वाद घाल बेसांव घाल सर भावा भयणीचेर ह्या आराधनांत वांटो घेवचे हर एकल्यांचेर सगळ्या संवसाराक खंयसर आसल्यार ल्हाना भुरगीं तांत वांटो घेता तांकां विशेश जाणवाय बुदवंतकाय उगडासाची सगत दी तांचे शिकाप शिकोवंक बरी देणी वर्जीत करूं बऱ्या फुडाराचीं भुरगीं जावं तरणाट्यांक बरें काम बरो दीस पडतो ग्रास फाव कर तांच्या इंटरव्यूआंत पास कर बरें काम मेळोवन दी तरणाट्यांनी तांचे देवापणे वेळार स्वीकार करून दी सेमिनारीक वचोन दी कॉमेंताक वचोन दी ह्या काजर जावन दी वेळार काजर जावन दी वेळार तांकां भुरग्यांचे देणे फाव कर समिया जेजू त्या भुरग्यां प्रायन आनी जाणवेन वागोवन तांकां फाव कर समिया जेजू घर नातल्यान तांचें म्हणलें घर जावन दी घर जागो तांच्या नांवार जायनातल्यान घर जागो नांवार जावन दी रिणांत पडलेल्यान ताचें रीण फारीक करून समिया जेजू फाव कर समिया जेजू बिझनेसाचेर आशिर्वाद घाल कृशेचेर आशिर्वाद घाल तांच्या फुलां झाडांचेर माडा माडयांचेर तांच्या कॉफी एस्टेटीचेर टी एस्टेटीचेर तांचे LIC जे कितें ते करनासात वय मिरयांची कृषी करनासात ताचेर आशिर्वाद घाल समिया जेजू तांणी हातीक घेवचे हर एका येवजणेचेर तांचे कसलेय वय एजन्सी आसा बिझनेस आसा इन्शुरन्स एजंट आसा तांचेर आशिर्वाद घाल पोस्ट ऑफिसाचे RD करता तांचेर आशिर्वाद घाल जागो काण घेतात विकतात कारां काण घेतात विकतात तांचेर आशिर्वाद घाल हर एक तरेचे एजंट्साचे थोडी जाणां भायल्या गांवांक लोकां धाडटात त्या एजंटाचेर आशिर्वाद घाल समिया जेजू निराश जाल्यांचेर देजेस्पर जाल्यांचेर आशिर्वाद घाल पिडेस्तां पिडा तांची पिडा गुण कर जेजू हांगासर ह्या दिसांनी इंग्लिशांत विशेश रितीर जावन आसा कादोश टीम आतां 25 एप्रिल to 1 मे many people come and receive God's blessing during this growth retreat. Lord Jesus bless the retreat that is going to be after that Konkani retreat. मेच्या 3 तारखेतावन आसची रितीर ती ब्रेस्तारा पर्यंत समियांचेचो आशिर्वाद घाल चड आनी चड लोकांनी रितीर केसी 7, 8, 9, 10 तारखे 7th, 8th, 9th, 10th तारखे पर्यंत 3 दिसांची विशेष रितीर युवा जाणां खातीर भुरग्यां खातीर आसा कृपा आसना त्या मागण्यांच्या व्यक्तींत हांव हांगासर आसा करची ती रितीर ह्या दिसच्या जायते युवा जाणांनी ती रितीर करून 8व्या क्लासच्या भुरग्यांत हांव 20 आनी 8 या 30 वर्सां प्रायपर्यंतल्या काजा सांगितल्या सगळ्या तरणाट्यांनी चड आनी चड तरणाट्यांनी येवन मेच्या 7 तारखेतावन 10 तारखे पर्यंत विशेष ही रितीर करून विशेष आशिर्वाद जोडी शंकर समिया जेजू मे महिन्यांत असली हर एक रेतेर तुका आमी समर्पण दिता चड आनी चड आमच्या भुरग्यांनी रजेच्या दिसांनी रेतेर करून घेवन पवित्र आत्म्यान अभिषेक्त जाय शंकर समिया जेजू आमी तुजो मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता आशिर्वाद घाल समिया जेजू आमी लाल मागया ह्या गिता द्वारे तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता तुझो हांव मोग करता तुझो हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता आतांनी सदा तुझ्या पायांत रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसना तुज्या पायांत रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसना
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे असो. सर्वेस्पोर देव तुमच्या वयर आसो आनी तुमचेर आशिर्वाद घालू. तुमच्या मोकल्यान आसो आनी तो तुमकां वाट दाखोव. तुमच्या फाटल्यान आसो तो तुमची जतन घेवं. तुमच्या भोंवतणी आसोन तुमचें संरक्षण करूं. अशें सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन.